सुरुवातेक आमी गीत घेऊया A22 पेज 11. A22 पेज 11. Uczuluita, tacerea sogleți mogace. Urmeșoras uczuluita, tacerea sogleți mogace. Ursula nu zvar sorgințo, am sodiu, am ce fac uita. Lagi apuita apna ce bonte zomoita Ursula nu zvar sorgințo am sodiu am ce fac uita Somesta lagi apuita apna ce bonte zomoita Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवय आसू. तुमची सवय आसू. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी बागियोन बार्तोलोमेवाच्या 5व्या नोवेनांत आसा आनी आयच्या नोवेनाचो विशय दुसऱ्याचो परामोस करूंक जेजूचे गोवाय जावया. जेजू बापाचो उपकार आपल्या कोरण्या उतरां आनी दुसऱ्याचो परामोस करून आमकां दाखयलो. मनशा मदें जियेतना आमची वागणूक दुसऱ्यांक सोबता तसली जावंक जाय. ह्या संवसारांत आमीच न्हय पगोर दुर्बळ, ओस्कोत, पिडेस्त आनी हेर भावा भयणां जियेतात. असल्या मनशांक आमच्या आदाराची गरज. तांचे गरजेक पावोवंक तांचो परामोस करूंक देव आमकां आपयता. जेजू म्हणटा, जे ल्हानांतल्या ल्हानाक तुमी करतात तें म्हाका पावलें. तो आयच्या नोवेनाचो विशय मनान दवरून आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी आमी एकामेकाचो परामोस करून जियोंक जेजूचे गोवाय जावंक आयच्या मिसा बलिदानांतल्यान कृपा आनी बळ मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय दुसऱ्यांचो परामोस करून जेजू गोवाय जावया. ही कृपा जेजू गोवाय जावंक दुसऱ्यांचो परामोस करूंक आयच्या दिसाक मिसा बलिदानांत आमकां मागतना सबार पावट दुसऱ्यांचो परामोस करूंक ना, जेजू गोवाय दिवंक ना, असल्या सबार पातकांचो चुकीचो उगडास करुया. त्याच मोगाळ काकलुचार बापाचें बोगसोणें मागुया. सगळे दूख धरून हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागियोन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची चिंतनां, आमची मागणी बापाक उबारुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासलोल्या वर्त्या देणांनी तूं तांकां भरताय. सोर वस्तू आनी सोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करूंक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय. हे परी आमी आशेन रावता हें तुवें बासायल्ली देणी आमकां फावो कर म्हूण बागियोन बार्तोलोमेवक फुडें घालून आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
भागिवोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो मेल्ल्या त्या मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जावंक ना. पूण संवसारी मनशा लागीं कशें क्रिस्ता सवे तुमी आजून भुरगुली जाल्ले पुरी तुमचे कडेन हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पिवंक दिलां, निबोड जेवण दिवंक ना, कित्याक तसलें जेवण जेवूंक तुमच्यान तेन्ना नजो आसलें आनी आजुनूय नजो, कित्याक आजून तुमी संवसारी मनशां कशीं जियेतात. तुमचे मदें नाटकाय आनी झगडीं वसतात म्हणटच तुमी ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे जिवन ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलूचो आनी दुसरो म्हणटा हांव आपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशांची की ना? शेकी मेलून आपोलो कोण आनी पावलू कोण? तुमकां बाबात दिला ते सेवक आमी, सोम्याच्या देण्या प्रमाणे जोन एकलो सेवक जाला. हांवें बी रोयलें, आपोलोन तें शिंपलें, पूण देवान तें वाडयलें. तर रोयता वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो. आनी हो म्हळ्यार देव. रोयता त्या आनी शिंपता त्या मनशा मदें कांय अंतर ना. जोन एकल्यान काम केलां त्या प्रमाणे देव ताका मजुरी दितलो. खरेंच आमी देवाचे सहकारी, तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सगलीं म्हणुया, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गार तावन सर्वेस्पोर नदर घालता. सगळे मनशाकूल ताच्या मोर्यांत आसा. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. प्रितुमीर जियेता तितल्यांचेरूय आपल्या तिकानान तावन तो दिश्ट घालता. तांची सगल्यांची काळजां आकारता आनी सगल्यो तांच्यो करण्यो बरो वळखता तो तोच. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळयोनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो काडून जेजू सिमावाच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणें तिचे पासत विनंती केली. ताचेर ओडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. दीस दारेर पडल्या उपरांत जिन्सा तोरेची पिडेंत आसलोली ताचे सोरशीं हाडली
आनी एकल्याचेर हात धरून ताणें तांकां बरीं केलीं. जायतीं जाणां जायत्या जाणां वेले देंवचार काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवाचो मागलोलो म्हूण जाणा जावन ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका ख्रिस्त. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या दिसाक दुसऱ्यांचो परामोस करूंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक आमकां उलो. अशीच एक कुटूंब म्हणल्यार भुरगीं नासलीं, पूण कुटूंब कसो जियेतालीं, घोव आनी बायल. आपुणूच घोव बायल, आपुणूच भुरगीं अशीं ती समजतालीं. आनी असलें जिवीत जियेतना दोगांय काय बरी खुशाल जिवीत जियेतालीं. आनी ह्या खुशालकायेचें जिवीत जियेतना हो घोव तिचो पिडेक सांपडटा. घोडटा ते भाशेन आपूण एकलीच ही बायल ताची वस्तोरी परामोस कोत्ता, सेवा कोत्ता, चाकरी कोत्ता. आनी सगलें केल्या उपरांत कित्याकूच उपकारो ना. अदीक पिडा वाडत वाडत वेता. व्हडलें घर आसलें, व्हडली प्रॉपर्टी आसली, घोव बरो जातलो काय म्हूण चिंतून ताचेर रीण काडटा. रीण काडून उपरांत जायते काळ भरल्या उपरांत घोव मरता. घोव मरतोच ही वस्तोरी चिंता, येदें व्हडलें घर, येदी व्हडली प्रॉपर्टी हांव कितें कोत्तलो. आनीक रीण काडलोलें तें फारीक करूंक घर आनी प्रॉपर्टी विकता. विकतोच रीण फारीक कोत्ता आनीक चिंता, हांव जाणट्यांच्या घरांत वचून रावतलीं, तांकां फारीक कोत्तलीं. आनीक वेता. आनीक ती वेतोच पयशिल्ल्या सोयऱ्याक कोणाक तरी ही खबर कळटा. ही खबर तांच्या कानार पडटोच रोखडीच धांवून ओल्ड एजीन येतात आनी गोड उतरांनी ह्यो वस्तोरेक भुलयतात आनीक ही भुलता वस्तोरी आनीक तांच्या घरा वेता. घरा वेतोच परत थोडेच दीस कांय बरी गोड गोड उतरांनी ताची सेवा करतात, ताचे लागीं गोड गोड उतरांनी उलयतात, बरी परामोस कोत्तलो म्हूण कांय थोडेच म्हयने तिका दाखोवन दितात. तिचे आसलोले तितले दुडू आपल्या नांवार जातोच तिका परत व्हरोन आजिलांत घालतात. जाणट्याच्या घरांत ह्यो वस्तोरेक परत घालतात. बाबा भयणीनो, परामोस कोत्तलो म्हूण दाखयलें, परामोस कोत्तलो म्हूण बेश्ट्या उतरांनी बुलयलीं. आयज आमचे मदें असलीं जायतीं जाणां आसात दुसऱ्यांच्या आशेचीं, दुसऱ्याचें तें आपलें कोत्तलीं, परामोस कोत्ता, बरें कोत्ता म्हूण तोंडार दाखयतलीं. हातीर साकर मानेर कातोर असलीं मनशां, हेंच ह्या वस्तोरे सवें घडलें. तर आयच्या दिसाक बाबा भयणो, समाजांत घडये जायतीं जाणां बरें करतात म्हूण दाखयतात, पूण शेवट कितें? फॉर वॉट आय डू दॅट? नांव जोडूंक, दुसऱ्याचें तें आपलें करूंक, ओ देवा मुखार इनाम जोडूंक, ओ देवाक गोवाय दिवंक. तर बाबा भयणो, आयचो सेवा धर्म आमकां उगडास करता, दुसऱ्यांचो परामोस कर आनी देवा मुखार देवाचो गोवाय जा. आयचें पयलें वाचप भाग्योन पावलू कोरिंथकारांक बरोवन उगडास करता आनी कितें म्हणटा? झगडी करूं नये, दुसऱ्यांचो दुवास करूं नये, दुसऱ्यांक वायट करूं नये. आनी फुडें आमकां अशें मेळटा, रोयता आनी शिंपता त्या मनशा मदें कांय अंतर ना, पूण एकल्यान काम केलां ते प्रमाणें देव ताका मजुरी दितलो. एकल्यान काम केलां, वावर केला ह्या संवसारांत, ताका देव ताचे प्रमाणें मजुरी दितलो. आयज बाबा भयणो, आमकां देव कसली मजुरी दितलो काय? हांव मनशा मदें मनीस कसो जियेतना बेस बरो दाखयता, आय वेअर अ मास्क, तोंडार एक फाटीर एक, पूण परामोस कोत्ता काय खरो? देव म्हणटा आयच्या दिसाक, जण एकल्याक काम केलां त्या प्रमाणें देव तुका मजुरी दितलो. म्हाका कसली मजुरी मेळटली काय? हांव म्हणना, देवाचें उतर म्हणटा, तुका मजुरी मेळटली संवसारांत कितें कोत्ता ताची.
केलां काय बरें, मोजोरी मेळटली काय म्हाका देवाची. दुसरे सुवातेर फुडें जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी. हे विचून काडलेले पोरजे मदें हांव एकलो काय? हांव एकलो काय बरो मनीस विचून काडलेले पोरजे मदलो? कोण काय? देवा मुखार हांव गुन्यांवकार आसतलो काय देवा मुखार नितीचो मनीस जातलो? कसलो मनीस हांव जातलो? दुसऱ्या सुवातेर भाव भयणो, शुभ वर्तमान आयच्या दिसाक जेजू पेद्रूचे सासूक बरी करता, परामर्श करता. एक उदाहरण दिता, एग्जाम्पल आमकां दिता दुसऱ्यांचो परामर्श करूंक. इतलेंच न्हय, देंवचार बसलेले पिडेंत आसुल्ल्यांक जेजून बरें केलें. आयज भाव भयणो, हांवें कितल्या जाणांक बरें केलां ह्या संवसारांत जियेतना आयज मेरेन, आनी कितल्या जाणांचें पाड केलां, कितल्या जाणांक निसणटणांक उडयल्यात. आयज नियाळ करुया. पेद्रूचे सासूक जेजून बरी केली, देंवचार काडले, कोण वायट आसलो तांकां बरें केलें. जाल्यार म्हज्या ह्या हातांनी, दोळ्यांनी, तोंडांनी, जिबेन ही आड नासलेली जीब जायते फावट कितेंच उलयता, कांयचे काय उलयता. जायते फावट हांव म्हणटा हे देवान जिबेक आड दिवंक जाय आसलें, कारण मनीस उलयता एक, कोत्ता दुसरें. तर आयच्या दिसाक भाव भयणो नियाळ करुया. तर खरो दुसऱ्यांचो परामर्श करूंक जेजू गोवाय म्हज्यान कसो जावंक जाता? पयले सुवातेर कुटुंबांत कोण जियेता? शापाय, शामाय, माय, पाय आनी भुरगीं. शापाय शामायचो परामर्श हांव कसो कोत्ता? समटायम इट इज व्हेरी सॅड. कित्याक? सुण्यांक केज आसा, ती केज नितळ आसा, पूण जीं जाणटेलीं रावतात शापाय शामाय भितर वचूंक वीट येता. शापाय शामाय कोणशाक मारल्या, पूण सुण्यांक फुडें दवरला. सुणें सोफाचेर बसता, पूण शापाय शामायक भितर थंयसर सालांत येवंक अलावड ना, परवानगी ना, बस तूं थंयसर. शापाय शामायक म्हणटात. परामर्श केला काय? गोवाय जाला काय हांव? घरांतूच जाला काय? घरांतूच जाला? आयज नियाळ करुया. दुसरे सुवातेर आवयन बापायन आपल्या भुरग्यांक वेळ दिवचो. आयज आमी वेळ दिवचे बदलेक भुरग्यांक कितें दिता? हांव मोबायल दिता. हांव दी, पूण गरज काय खरेंच मोबायलाची ह्या पिरायेर? मोटरसायकल दिता हांव, जाला काय कंप्लीट? मोटरसायकल दिवंक वर्सां भरल्यात, जाणा तो सारको? गाडी दिता हांव, देवाचें उतर कितलें दिलां? परामर्श करूंक दुसऱ्यांचो कितलो शिकयला? एक बरी तत्वां भुरग्याक कितलीं दिलात? हांव सांगूंक सोदिना कोण दिना म्हूण, पूण कितलें दिलां. कित्याक? देव तुका गुन्यांवकार करतलो. जण एकल्यान काम केलां त्या प्रमाणे देव तुका मोजोरी दितलो. आवय बापायचो कायदो तुवें पाळला काय? आवय बापायचो कायदो पाळला? दुसरे सुवातेर भुरग्यांकूय आवय बापूय जाय तें बरें कोत्ता, पूण वाटतोच तीच भुरगीं आवय बापायक नाकारतात, धांवडायतात. हांगासरूच ओल्ड एजीन गेल्यार रडोंक येता. पयलेच फावट हांव गेलो रडलो. कित्याक काय? दोन एकल्याचे उलास त्या शापायच्या शामायच्या जाणटेल्यांचे आयकून. आसात भुरगींकूय भायर आसात, आमकां आजिलात घातल्यात. खरेंच रडलो हांव. इट वॉज सो सांगूंक पासून जायना, पूण खरेंच काय दिल्ले मापान हांव फारीक कोत्ता. तुज्या आवयन बापायन तुका बरेंपण केलें, तें बरेंपण तांचो परामर्श करूंक हांव आयज दितां. तुवें सोपुल्लो जल्मांत आयला तेन्ना दुसऱ्या लागीं तुका दिल्लो काय? कामदारांक दवरलेले काय? 24 वरां कामदार तुजी सेवा चाकरी कोत्तालो काय? उगडास करात. पूण आयज ती जाणटी आजिलात, ती जाणटी एकसुरी रडटात, दुकां गळयतात. कसलो परामर्श हांवें केला? केन्ना परामर्श हांव कोत्तलो? मोत्तोच काशांव दितलो सायलाचो? मोत्तोच 2 फुलां घालतलो? परामर्श जिवो आसतना कर, कारण भाग्योन पावलो आयच्या दिसा कोरीतकारांक बरोवन उगडास करता. ह्या संवसारांत जें केलां ताचो देव तुका दर एकल्याक इनाम दितलो. तर दुसरे सुवातेर भाव भयणो, शेजाऱ्या सोवें म्हजें मन कितें काय? कोण तो शेजारी म्हजो हांव वळखता तरी काय? आयज कितलींच भाव भयणां अशींच पडलेलीं आसात, तांकां हांव आदार दितां काय? म्हज्याच गांवांत जियेतना म्हाका लोक कोण म्हूण पाचारता, कोण म्हूण म्हाका पाचारता, कोण म्हूण म्हाका वळखता? आदेवान काय हांव मास्क घालतां वो ती मास्क घालून उलयता? तोंडार एक, फाटीर एक, हातीर साकोर, मानेर कातूर असलो काय हांव? आनी असले करून उपरांत देवाक गोवाय दितलो काय हांव? नियाळ करुया. तर भाव भयणीनो, भाग्योन बार्तोलोमेव हाचे परबेक तयार जातना दुसऱ्यांचे घात घेवंक ना, दुसऱ्यांक वायट करूंक ना, पूण बरें करून दुसऱ्यांचो परामर्श करून जेजूक ताणें गोवाय दिली.
तर आयच्या ह्या मिसा बलिदानात हेच करूंक ह्याच भाग्यवंताक फुडें घालून दूर एकल्या आमा सोमेस्तां पासत मागुया. पेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया. C28 पेज 40. C28 पेज 40. Patenantani calcidia vela, Julia soria burubur altara, Galuyam cegost, Lucaniva, famil soire, Muni soglo sausa, Galuyam cegost, Lucaniva, famil soire, Muni soglo sausa, Galuyam jaduka ceteme, Duruyam jakalza ceyambe, Ulia soria bori, Ami sogle, Donia gale, Beter tuce dole, Ulia soria bori, Ami sogle, Donia gale, Beter tuce dole. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रतीच्या बापा, आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत आमी तुजी आनी आमचे मदीं जिविताचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें बासायलाय तें आमकां फावो जावूं आनी भेटोवणी तुकाच बगूंक आमी निर्मळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संबरमतांव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण पुरगोडटाव. तीर बरवशान ताच्या मोहिमेच्या येण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूता आनी भोक्ता सांगाती निरोंतोरी आमी तुजी स्तोती गायताव. Tuja wojbowa, usurgi tuka zoj, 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 zoj. सर्वेस्परा नावी, येता ताका zoj, zoj. Usurgi tuka zoj, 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 zoj. बापा, खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें,
तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचें खेरगोत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. वावरताचो गूट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे तुमी चेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा जोमा जाल्ल्या भावा भयणाची खेरीत भाशेन आख्ख्या संवसाराक पिडेक लागून कश्टावतात तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्यवंत धरून बुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रतीच्या बाबा भयणीनो दुसऱ्यांचो परामोस करूंक जेजू गोवाय जावंक आयच्या दिसाक उलो आनी खेरीत भाशेन ह्या काळार ह्या दिसांनी ह्या म्हयन्यांनी कोवीड पिडा हे पिडेक लागून जाय ती कश्टावतात, मेल्यात आनी आजून कश्टावतात. पूण ह्या मनशा सोबे म्हजें मन कितें जालां काय परामोस केला काय तोंडान हे आड नासलेले जिबेन फकत उलयला. त्या कुटुंबा सोबे कितेंय दोया दाखयल्या काय भायर आयल्यात. भायर रावून मनशा मदें जियेतना देवाक जेजू गोवाय हांव जाला ना. आमचे बापा म्हूण बापाक उलो मारता. हे विसलोले पोरजेंतलो हांव एकलो काय आयच्या दिसाक जोरी तर ह्या असल्या मनशा सोबे दुबळ्या सोबे जाणट्या सोबे बरेंपण केलां, परामोस केला. विसलोले पोरजे मदलो एकलो हांव जावूंक आयच्या दिसा हे आमचे बापा मागणें म्हणटना देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्राज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्या बक्षिताव तोशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन चोर पातकांतली सुटोय आनी चोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे देवाचे शेळये शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सोगली सुभागी. सुम्या तुवें तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D32 पेज 64. D32 पेज 64. Dewa utor mogan घेता, देवा उलो मोडून वाटा, तोशेंच आमकां फावो जाली. एरूय देणी वांटून आमी, जाता बापा भुरगीं तुजी, जाता गरीब भाव भयण सोगली, जाता बापा भुरगीं तुजी, जाता गरीब भाव भयण सोगली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोदवळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भाग्यदारां आमी जावूंक पावूं. हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान दुसऱ्यांचो परामोस करून गोवाय देवाक दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे मोडकार. Jesucia śmierć dano, molo pritu ula sota, anon sontos purgot corta, tum chamana kita
विनोद कर आमचे पासून भाग्यवन बार्तोलोमेव जेसून नासला ते आमकां फावो जावच्या प्रार्थोय हा सर्वेस्परा तुझ्या दोन भाग्यवन बार्तोलोमेवान व्हडा बावडतान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोसोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावूं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आदार सदां काल आमचे ठाय आसूं.